जेन्ना असेंब्लीन डिस्कशन जाता की टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा की हो युनिटी मॉल आमकां जाय आनी हो युनिटी मॉलाक इतले पयशे आमकां जाय म्हणून तेन्ना हे सगळे आमचे एसटीचे आमदार आसा हितून जातो तेन्ना तो स्पीकर मागीर बाकीचे आनी खंयचे आमदार ते सोदून ओके रावता आनी हे डिपार्टमेंटाक आनी हांकां प्रश्न विचारना कित्याक तेंचे कितें जाल्लें आसा तेंचे जाल्लें आसा की जे एसटी लोकांचेर जे निवडून येयल्ले आसा तेंचे निवडून येतकीर ते विसरता आनी जेन्ना ती गजाली करता की सीएम तरी म्हणटा की तेंचे रक्ताचे नाते ना भावनीक आनी सामाजीक नाते बट हे जे कोण आमचे एम एल ए आहा चारू तेंचे तरी रक्ताचे नाते आहा आनी जर तेंचे रक्ताचे नाते आहा जाल्यार तेंचे आयज जे रक्ताचे ट्रायबल हांगसर बसलेले आसा आदिवासी बसलेले आसा तेंच्या वांगडा रावपाक जाय वारंवार आमी खूब इन्सिडेंट्स पळयले ते बीजेपी गव्हर्मेंटाक तेंको दिता बीजेपी सरकाराच्या वांगडा आसा म्हणून ते बीजेपीच्या वांगडा ट्रायबल नीज गोंयकार आहा नीज ट्रायबल आहा रक्ताचे ट्रायबल आहा आदिवासी आहा तेंच्या वांगडा ते केन्ना येवचे ना आमकां आमी अशें तरी म्हणटा आनी आयज आमकां खूब बरें दिसलें खुबशे लोक हांगसर खुबशे लोक येयले आनी खुबशे ऑर्गनायजेशनचे लिडर्सूय येयले आनी तरेतरे गांवांचे लोक येयले आनी जे महायुद्ध आमी चलयला हे बीजेपी सरकाराच्या अगेन्स्ट आनी हे युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट जेन्ना आमी तांकां कौरव म्हणटा हे पांडवांक आमकां सपोर्ट जाय तरेतरेचे अस्त्र लागता तरेतरेचे वरदान लागता आनी हे सगळे आयज येयला ते आमकां वरदान कशें येयला अस्त्र कशें घेवन येयला आनी हे जे गौरव रुपी बीजेपी सरकार आहा आनी ते सदांच अंत्योदय सर्वोदय ग्रामोदय हे जे गजाली करता हांकां आमी हे महायुद्धान हरयतले आनी सगळ्यांक उलो मारता की 4 तारीख जी महासभा हांगसरूच जातली तेका आमकां तेका दिवचें देव बरें फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन तुम्ही सांताक्रूज झडपी मेंबर आज तेका दिवपाक लागला ही युनिटी मॉल येता हेच्या बद्दल तुमी कितें सांगतले ही आमकां लागीं पडटा कुडका मातशें जोरान उलय कुडका आनी आमी चिंबेल म्हणटकच आमी तेकोन आसा सो म्हाका खूब दूख जाली हांव मातशें दुयेंत जालें काल येवपाचें आहलें हांव सो ते बाब भयणाक पळोवन आनी म्हाका एकदम दूख जाली सो आयज हांव आयलां ही आमकां तेकोना म्हणटकच पयलीं सुवातेर ट्रायबल वॉयस हें वर्ड आयकोन एकदम काडीच दुखवलें ट्रायबल वॉयस हो ट्रायबल वॉयस म्हणजे आमचे भुरगेपणांतून आमी आयकोन येयलां हे दोंगर हे सगळे आमचे सांबाळना तर ते ह्या भाव भयणांनी आयज तांकां एकान एक होप तांकां आसा हें गोंय तेंचें म्हणल्यार जाता आनी तांकांच हो हूंक आसा कित्याक आयज तेणी राखलां म्हणून आयज आमकां गोंय हें पळोवंक मेवलां आयज आमकां तुमी जाणा भाव भयणांनो आमकां आमचेर विश्वास धरून आमचो गांवचो लोक आमकां निवडून हाडटा एक आमचेर ट्रस्ट आसता सो आयज तर तांकां आमी आमचो सपोर्ट दिना तर आमचो कितें वॅल्यू उरला आमी सदांच आमच्या लोकां बरोबर आसूंक जाय कितेंय जावं आमचे मिनिस्टर MLA ते पासून जावं तांकां कोणें निवडून हाडल्यात हे आमच्या लोकांनी बारीक लोकांक वोटां उदेचेर ते निवडून येयल्यात ते व्हडले व्हडले पोस्ट ताका मेळों पूण तेणी सदांच चिंतूंक जाय ह्या लोकां खातीर आमी आसूंक जाय म्हणून आनी लोकांक आमचे भोव करून गोंयकारां पासून तेणी आमकां सदांच तेणी आमकां तेणी आदार दिवंक जाय एसपी तूं सांताक्रूज झडपीचे मेंबर तूं थिंगा सपोर्ट करपाक येयलें पूण हिंचे जे मेंबर आहा चिंबोलचे गौरी कामत तेणें म्हणलें की मेजॉरिटी आहा थंय आपूण आहा म्हणून सो तेजें तूं कितें पळयता जेन्ना म्हाका खूब दूख दिसली की जर हांव टीव्हीर पळयतालें तेजें ताका क्वेश्चन केलें तेन्ना आपूण म्हणटा तें आपल्या ऑथॉरिटी कडेन विचारूंक जाय आगो बाय पयलो आमचो लोक आमची व्हडली ऑथॉरिटी म्हणटा आमचो लोक जे लोकांक तर आमी पावना जाल्यार आमकां आनी कितें उरलां ते मिनिस्टर MLA ते आमचे ह्या गांवांत ना चिंबेल गांवांत ना आमी आहा तो निवडून येयला ते आहा तेणें पयलें हें दूख तेणें पळोवन चिंतूंक जाय तेंचें पूण हें सारकें स्टेटमेंट तुका दिसता ना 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 म्हाका जाल्यार दिसना तेका कितलोच ऑथॉरिटी आसूं आनी कितेंच आसूं तेणें सदांच लोकां वांगडाक आसूंक जाय म्हाजी म्हणणी तर मेजॉरिटी समज तो रॉंग डिसिजन आहा हय आनी समज रायटान आहा पळय थिंगा मायनॉरिटी आहा जाल्यार तूं खंयच्या हितून वयतलें रॉंग आहा थिंगसर वयतलें वो रायट आहा थंयसर वयतलें रॉंग आसूंकूच शकचें ना न्हू आमचो लोक न्हू तो आमच्या लोकांक जें कितें जाय तें गव्हर्मेंटान पयलीं लक्ष घालूंक जाय कितें रॉंग आमचो लोक आसूंकूच शकना
कित्याक लोक आमचो आमी भुरगे ते ल्हानपणीसान जावन येयल्या त्या गांवांत ते कितें बरें कितें वायट आमच्या लोकां कडेन ना हे आतां मिनिस्टर MLA ते पास कोता ते बायले हितूंतल्यान कोता हे तेणी पयलीं आमच्या लोकां कडेन विचारूंक जाय ते विचारनासतना करप ते फेल आमच्या लोकांक ते उपकारना लोक आमचो फेल जावंकूच शकना लोक आमचो गांव पिड्यार करूंकूच दिवचो ना तुम्ही सपोर्टाक येयले आणि तुम्ही आमदाराक आतां सद्याक तरी आमदार आउट ऑफ स्टेशन आहा म्हणून तुम्ही रिप्रेझेंट करपाक येयल्या तर तुका हेज्या ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींत कितें म्हणटा जेन्ना स्टार्टिंगूच हो प्रोटेस्ट आमी आमच्या गांवच्या लोकांनी काडलेलो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 3 months बॅक तेन्ना खबर आहा सगळ्यांक खबर आहा की आमी आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी हे प्रोजेक्टाचे इल इफेक्ट्स आमी सगळे एक्सप्लेन केल्ले की बाबा हिंगा सुवेजाचो कांय प्रोविजन नासले हिंगा एनवायरमेंटल क्लियरन्स नासले हिंगा कन्स्ट्रक्शन क्लियरन्स नासले कांयच DCPचे कांयच नासले आनी ताका लागून आमचे गांवचे लोक कोर्टान गेल्ले आनी तेंच्यांनी तो स्टे ऑर्डर हाडलेलो तरी पूण हें काम हिंगा चालूच उरलेलें काम चालूच आहा आयज मेरेन चालूच आहा आतां मेरेन चालूच आहा आनी हेजेर आमकां दिसून येता की हे BJP गव्हर्मेंटाक कोर्टाच्या ऑर्डराचेर कांयच पडलेलें ना तांकां एक एजेंडा आहा हो एजेंडा तेंचो युनिटी मॉल कंप्लीट करपाचो सो आमी आमचे ST भाव आमचे जे कोण चिंबोलचे भाव आहा भयणी आहा आवय आहा तेंच्या वांगडा आमी आसतले आमी सपोर्टाक सद्याक येयल्या तुमकां खबर आसतलें की असेंब्लीन आमच्या आमदारान एक बिल म्हूण इंट्रोड्यूस केल्लें ते बिल तेणें द बिल वॉज द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बिल आमी इंट्रोड्यूस केल्लें RGP थ्रू विलेज बोरकर आनी हे बिल वॉज स्पेसिफिकली टू प्रोटेक्ट फिल्ड्स हिल्स आमचे ऑर्चर्ड लँड्स जे जागे आमचे आसले NDZ स्लोप्स और वॉट एवर टू प्रोटेक्ट दीस एरियाज हे बिल आमी सबमीट केल्लें पूण BJP गव्हर्मेंट हे बिल एक्सेप्ट करूं ना एनी बिल तेंच्यांनी इंट्रोड्यूस करूं ना फॉर डिस्कशन ऑल्सो सो हेजेर आमकां गोमान येता की हो BJP गव्हर्मेंटाक कांयच पडलें ना हे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमचें गोंय डिस्ट्रॉय करूंक सोदता आनी हे डिस्ट्रॉय करूंक आमी कशेंच दिवचें ना आतां सगल्यांक खबर आहा आरांबोल कितें जाता तें काल हे आमचे मशाल प्रोटेस्ट जातलो हिंगा प्रोटेस्ट आहा आमचे बोमा प्रोटेस्ट जाताले सांकवाड प्रोटेस्ट जाता सगळे कडेन प्रोटेस्ट काणकोण प्रोटेस्ट जाल्लो सो हे आमी जेन्ना पळयता सगळे कडेन प्रोटेस्ट म्हणजे हिंगा डिसेंट आहा लोकांचो डिसेंट आहा तरी पूण BJP गव्हर्मेंट हे कांयच आयकून घेयना हे तेंचे मनमानी आनी तेंची दादागिरी दाखोवंक सोदता आनी ही दादागिरी आमी कोणेच सोपोवन दिवचें ना आमी अज्या वांगडा आहा आमी चिंबल लोकांच्या वांगडा आहा आमचो MLA फाल्यां चड करून फाल्यां येतलो अलॉंग वीथ आवर सेंट लॉरेन्स ZP सेकंडली एक हांव म्हणूंक सोदता आयज हांवें एक बायट पळयला आमचे बाय गौरी कामत ZP ऑफ चिंबेल मिर्शे ते कितें म्हणटा तितून एक्चुली हांव सरप्रायज की ते म्हणटा की जे जाग्यार मेजॉरिटी लोक आसतले त्या जाग्यार आपूण आसा पूण तेका हांव एक सांगूंक सोदता बाय हे थोडे म्हयने पयलीं ग्रामसभा जाल्ली आनी ग्रामसभेन लोकांनी डिसायड केल्लें तांकां युनिटी मॉल नाका म्हूण सो जेन्ना ग्रामसभा डिसायड करता दॅट मीन्स दॅट ग्रामसभा इज मेजॉरिटी रिप्रेझेंटेशन ऑफ चिंबेल विलेज हे मेजॉरिटी लोकांनी सांगलेले की बाबा तांकां तो हिंगा युनिटी मॉल नाका म्हूण सो तुज्यान कशें सांगूंक जाता मेजॉरिटी आहा हिंगा ना आपूण आसतले सो तुज्यान एक्चुली हिंगा आसूंक जाय आसलें आयज आनी तूं म्हणटा बाय की तूं बरें नासलें आमचे सांताक्रूज ZP एस्पेरांचा बाय तेय बरें ना तेय येयल्या तुज्यान कित्याक येवंक जायना सो हेजेर स्पश्ट दिसून येता की तूं तुजे हायर बॉसांचेच आयकपाचें आहा तूं तुज्या घोवाचेच आयकतलें आनी तूं लोकांच्या वांगडा आसचेंच ना म्हणजे आतां तुमी हें कशें पळयता एक सायडीन आहा सांताक्रूजची ZP दुसरे सायडीन आहा चिंबलची ZP सांताक्रूजची ZP ग्रावंडार येयली चिंबलची ZP आजून तुमकां सपोर्टाक येवंक ना
तिका आनी काय पळोवपाची गरज ना. तिका ऑलरेडी देवानूच कितें दाखयला. ती जिखोन म्हाका दिसता रोखडीच बरी ना जाली आनी हो तिका एक सिग्नल. आमी एक कालच्यान जे गाराणे घालून चालू केला, सगळे केल्ले आहा, सांगला, तेज्या नंतर ती बरी ना जाली खंय. कित्याक 22 तारीख इलेक्शन जावन ते इंडियन मायग्रंट्स आहा तेंच्या वांगडा ती एन्जॉय करताली. तशें की तें ताणें आपल्याक पयलीं एन्जॉय करूंक जाय. तिणें ते 2-3 दीस एन्जॉय केली. एन्जॉय करून तिका आतां देवान दाखयलो ती बरी ना जाली. आतां ती म्हणटा तिका स्टडी करपाक जाय. जशें सीएम तिका सांगता स्टडी करूंक जाय. अशें दिसता हे दामू नायक आनी प्रमोद सावंतान सारकें तिका भाशण बरोवन दिलें. हेच तूं उलय, हेच तूं वच आनी थंय पंचायतीक टार्गेट कर. तुजेर कांय घेयनाका हांगार. कित्याक फुडल्या वर्सा तुका आमी झडपी हें करता, कितें चेअरपर्सन करता. कित्याक ती भाटकार न्हू, भाटकार कोण तरी जाय तिका झडपी. अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक सेम डायलॉग स्टडी करपाक जाय, म्हळ्यार आपूण बरें नासले आनी आतां मागीर कितें म्हणपाक मेजॉरिटी मायनॉरिटी. हेर उदलपाचे डायलॉग मेजॉरिटी मायनॉरिटी. तूं सांग आपूण आहा म्हणून आपूण स्टडी करपाक कितें नाका. हे स्टडी करपाची तुवें न्हू आनी तुका स्टडी जावची ना. कित्याक तुवें न्हू सांगला तूं बरें ना म्हणून. सो रेस्ट घे तूं आनी हिंगा आनी तोंड आपलें आमकां दाखयनाका. बेश्टे आमची तोंडां पिड्यार करनाका तूं येवन हांगासर. तुवें सांगला की मोजकेच लोक करता. गो बाय 12,000 पॉप्युलेशन, 12,000 लोक केन्ना हंगर स्ट्रायक करता. मिटींग आसले 400-500 लोक तेन्ना तुका ते मेजॉरिटी दिसोंक ना. 3 ग्राम सभा घेतले तेन्ना तुका मेजॉरिटी दिसोंक ना. तुज्या फाटल्यान आमकां टायम वेस्ट करपाचें ना. हे लास्ट कितें आयज तुजेर बायट काडला. तूं नेक्स्ट टायमान बायट करनाका, घेनाका. कित्याक जसो आमदार लुपान भोंवता तुजी पाळी येयला. 1 विकानूच तुका आतां लुपान भोंवचें पडलें. बेश्टी रावला खंय दिसतलें तुका इलेक्शनाक. तूं खबर की इलेक्शनाक पयशे दिल्ले, म्हाजे घर दाखयले आनी तूं जिखतलें आनी बरें आपूण प्रेसिडेंट जातले 1-2 वर्सांनी आनी डेव्हलप करतले. अशें इजी ना. तशें आयज तशें रुदलपाक लुपान भोंवचें पडटा. बाकीचे पंच मेंबराक लुपान भोंवचें पडटा. तशी पाळी तुजी येतली. सो हेजेर आमी टायम चड वेस्ट करिना. आनीक एक प्रश्न आहा. मेजॉरिटी मायनॉरिटी जेन्ना येता पळय तो आमी जाल्यार ग्रामसभेक पळयताले की युनानिमस पास जाताली. ऑपोजिशन कोण करतालो हेका, म्हणजे हेका सपोर्ट कोण करतालो तेच म्हाका अजून कळना. कित्याक तो सपोर्ट कोणे केला? तो सपोर्ट अजून पासून कोणे केलेलो आहा? म्हाका अजून पर्यंत आतां ही 7 म्हयन्याची चळवळ आमची एका विलेजरान दाखोवंक सांगूंक ना की आपल्याक युनिटी मॉल जाय म्हणून हांगा. तुका सांगल्यान तिका आमदारान शिकयला, सीएमान शिकयला. तो मायनॉरिटी मेजॉरिटी कित्याक सांग ग्रामसभेन पास केले, पंचायत बॉडीन रिजेक्ट केले. सो आनी कितें जाय? 2 जे टॉप मोस्ट ऑर्गनायझेशन्स आहा. एक सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी आमी म्हणटा जेन्ना पावर्स गेलो सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी. तेंच्यांनी आपले डिसिजन सांगले ऑलरेडी की आमकां नाका म्हणून. सो आनी तूं आनी मेजॉरिटी मायनॉरिटी कितें करता? सो ही पिशापण. आनी मेजॉरिटी मायनॉरिटी मोजकेच लोक जाल्यार तुवेंय इलेक्शनाक मोजकेच लोकांगेर वचपाक जाय न्हू. मेजॉरिटीच लोकांगेर वचपाक जाय. तूं सगळे 12,000 आनी मेरशे कित्याक तूं गेले? चिमला तूं येवंकूच जायना आसलें. तुवें मेरशेच करूंक जाय. तूं मेरशेची न्हू, तुवें मेरशेच करूंक जाय. चिमलाचो मुद्दो न्हू हो. कितें म्हणजे हो मेरशेचो मुद्दो न्हू हो. चिमला येवंक जायना आसलें तुवें. मोजकेच लोक म्हणटा न्हू ते. सो ही सगळी भाशा भाटकाराची भाशा आमकां सारके हे भाटकार आमकां शिकोवपाक लागलेले आसा. आमी बायगिणकाराचे भक्त. बायगिणकारान ताका सारकें दाखयल्या ती बरी ना. ती सारके खंयसून ते रुदलपाचे ते रुदलपा कडसून ट्रिटमेंट घेवपाचे, बीजेपी कडसून ट्रिटमेंट घेवपाचे आनी बरी जावन तिका जर दिसता जाल्यार ते येवचें. जाल्यार तिका आमची गरजूय ना. आमकां तिची गरजूय ना. आनी एक लास्ट आतां आमी आमचो 2nd डे आहा तो आतां आमी ऑलमोस्ट आयज 6 पर्यंत रावतले. कित्याक आतां आमच्या कोर्टान कितें जालां ते आमकां डिसिजन चालू आसले अशें आमकां 2-3-4 पर्यंत कळटालें. सो आमचे कोण ते एप्लिकंट थोडे विलेजर्स गेले ते आमकां अपडेट दितले आनी थोडे विलेजर्स आमचे थोड्या लोकांक घेवन तयारी घेतल्या. सो आमी 6 कॉल ऑफ करतले आयज. एक्चुली आमी 5 पर्यंत केल्ले. मात तशें लोक वाडटा तशें आमकां उर्बा येता, सपोर्ट मेळटा. जशें की सांगलां आमी की हे महायुद्धान जे भलाड्ड कौरव आसा ते सायडीन सीएम आसा, तेजेन रुदल्फ आसा, ते सायडीन मागीर रोहन कावंटे आसा, पंचायत मागीर सरपंच आसा, मागीर झेडपी आसा. त्या साठी आमी चिंबोलकर नीज गोंयकार, सादे गोंयकार तेन्ना अशे भायल्यानसून लोक मेळटा तेन्ना आमकां तेंचो वरदान मेळटा. एक दिव्यास्त्र घेवन कशें ते येता, आपले भाशण दिता, आमकां उर्जा मेळटा, आमकां सपोर्ट मेळटा. आनी स्पेशली आमचे पंच मेंबर आसा सांताक्रूजचे, झेडपी आसा,
पंच मेंबर ते पयलीं असले, सो म्हाका ती संवय जाला. सो ते झडपी आसा ताका कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आनी फर्स्ट तेजो मुवमेंट आसा तो म्हाका दिसता हे जातकीर फर्स्ट, आनी अशेंच ताका तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब मुवमेंट्स करपाक पळोवंक मेळटले. आनी तेणी असोच लोकांच्या वांगडा रावचें, कित्याक त्या सायडीक कुडका आसा, पाळ्याम आसा, मागीर ते नावशी मरिना आसा. सो ते आमी आतां एक आंदोलन मार्फत सगळ्यांक उलो मारला की एक युनायटेड जावन फुडें वचया. आनी महायुद्ध फक्त युनिटी मॉल न्हू, आमचो स्लोगन आहा महायुद्ध, हे बीजेपी गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट आमी लढया. आनी हांव दुसरो बाब जो आमचा लिडर आहा सांताक्रूजचो तेकाय थँक्यू म्हणटा की आयज तेणी आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक रिप्रेझेंट केला आनी आमच्या आमदाराकूय रिप्रेझेंट केला. जशें की आमकां कळून येयला की तो फाल्यां ना परवा येतलो आनी ऑलवेज तेणी आमकां तेंको दाखयल्लो आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जे सकाळींच्यान आमच्या वांगडा आसा. आमी अपेक्षा करता की लढाई आनी तीव्र जातली, कित्याक फाल्यां आमी थोडे आनी डिस्कशन आयज डिस्कस करून फाल्यां तुमकां कळटलें की हो एका आमी स्वरूप कशें दिता ते. कित्याक आमी ठरयलां की 4 तारीख आमची महासभा, ते सभेक सगळ्यांनी येवचें. आतां दुसरो दीस जाता थिंगाच आहा, तो सकाळींच्यान हांवूय आहा हांगासर. आनी हांवें अशें पळयलां की तुमकां प्रतिसाद जो आहा म्हणजे जायते NGOज येयले, जायते एक्टिविस्ट येयले, ऑपोजिशन पार्टी येयले, तुमकां हें दिलो, प्रतिसाद दिलो तुमकां. तर हें आतां मोठ्या हेजेर हितून पडपाचें आहा, अशें तरी एक चिन्ह कशें दिसता. मोठे हेजेर पडपाकूच जाय ते, कित्याक आमी प्लॅनिंगूच तशें केल्लो होता. कित्याक जेन्ना झडपी इलेक्शन आसले तेन्ना आमकां थोडे रिस्ट्रिक्शन्स आसले, कोड ऑफ कंडक्ट आसले, असले स्ट्रायक्स मिटिंग्स ते घेवंक घेयनासले. आमी एक चिंतलात अशें की ते काम ते चालू करता तांकां करून ते आमचे आयकना. अजून पर्यंत तुका आत्तां आवाज येयला, आत्तां आवाज येयला. हेजो मिनींग ते रातभर काम करता. एक्चुअली थोडे म्हणून गेले, थोडे आमकां एक्सपर्ट्स म्हणून गेला की रातचे एक्सकॅवेशन बी केन्ना करिना म्हणून, पण ते रातूय भर काम चालू करता. सो हेका एकूच उपाय, आमी लोकशायेन वो लोकांचो आवाज बुलंद करतले आनी सगळ्या गोंयभर हे चळवळ आमी चालू दवरतले. आमी फाल्यां चिंतला की फाल्यांच्यान मोस्ट प्रोबेबली आमी ते मशाली घेवन सांजचे भोंवतले, कित्याक आयज जायना. हांव जर कंटिन्युअसली उलयता तुमकां दिसता, तुमच्या तोंडाचेर दिसता की आमी कांयच खावना, सकाळी जाम पडला. आनी स्पेशली जे आयज चिंबोलकारांक जे यूथ आहा तांकां अपील करता, परत तांकां अपील करता की ही एक फायनल बॅटल आमची, ही एक अंतिम लढाई कशी आमी चिंतया आनी हे बीजेपी सरकाराच्या अगेन्स्ट आमी झगडोया. इतली वर्सां आमी ओग्गी रावले, इतली वर्सां आमी सोंसले, सगळे इलिगॅलिटी सोंसले, सगळे बस्ती सोंसले आनी कसले मेगा प्रोजेक्ट सोंसले, सगळे सोंसले. मात आतां तरी जागा जाय. हे सगळे आयज रावलाय, आयज जे कालच्यान जे हंगर स्ट्रायकर आसा आनी फाल्यां ते रावतले ते आमच्या खातीर ना, म्हाज्या खातीर ना, आनी कोणाच्या खातीर रावना, हे तुमच्या खातीर. फाल्यां तुमकां तुमचो भुरगो जातलो नाल्यार कोण तुमचे चेडूं जातले तेणी विचारपाक नाका की पापा जेन्ना मम्मी जेन्ना युनिटी मॉल येताले तेन्ना तुमी खंय आसले, जे तयार लेक आमचे डिस्ट्रॉय जाता तेन्ना तुमी खंय आसले. सो मातसो विचार करा, आमच्या वांगडा रावा, पार्टिसिपेट जाया. हांव म्हणना की हंगर स्ट्रायक करना, थोड्यांक भिरांत दिसता की हंगर स्ट्रायक म्हणल्यार फूल डे जेवन. आमी थोडे लोक येता वयता, पार्टिसिपेट जाया. आमचे जे चेन हंगर स्ट्रायक आमचे मोजकेच लोक आहात ते हंगर स्ट्रायक हे फुडें व्हरतले. मग तुम्ही पार्टिसिपेट जाय. जशें की हांवें सांगलां, ह्या महायुद्धान आमकां तुमचें वरदान जाय, तुमची जे अस्त्रां जाय आनी तुमचे जे सपोर्ट जाय, हे भलाट बीजेपी घडोवपाक. तर आमी मेलावणी पळयलें. मेलावणी एक पिपल्स मुवमेंट जाला आनी तो सक्सेसफूल जाला. आनी तितून आमी पळयलेले बायलांनी जो हें आहा पळय सारको चड प्रतिसाद दिलेलो. आमी पळयतात तुमच्या बरोबर ती माय आहा आनी ती सकाळच्यान उपाशी आहा. तर ही एक पळय माय आहा पळय ती हे लढायेक लागून सकाळच्यान उपाशी रावप, गोंय कितें पळयता, कितलें इन्स्पिरेशन दिता आमकां इन्स्पिरेशन दिता. आनी तेजो आमी स्पेशल तेणी आयज उतरां सांगलां. तेणें कितें सांगलां की आपल्या आंगान रगत ना, आपल्या आंगान हे तळ्याचें उदक आसा. सो हितून व्हेरी स्ट्रॉंग मेसेज गेला. आनी तो व्हिडिओ तेज्या पयलीं जेन्ना आझाद बद्दल तेणें सांगलें खूब लोकांनी तो पळयल्लो आनी तेकाच लागून हें आंदोलन फुडें गेल्लें. आनी तीच न्हू, आनी बाकीची सगळीं बायलां आसलीं, बाकीची आमची आई एक सकाळच्यान आसली, ती मागीर सांजची गेली, आनी बाकीचे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आसा. आनी ती एक स्ट्रॉंग मेसेज दिता. ती म्हाका दिसता वो शिरेंतूच रावता, सो त्या बायलांकूय ती स्ट्रॉंग मेसेज दिता की तुमी फुडें सरा. आनी आमकां निश्चितपणे आमकां ठामपणे आमकां हे आसा, कितें आसा, होप आसा की ती येतलीच. कित्याक आतां धालो चलता, एक वीक तरी ती स्ट्रायक जातली, कळ्ळें. ताच्या नंतर ती 4 तारीख तरी ती अवेलेबल आसतली अशें आमकां आशा आसा. तुका कितें म्हणपाचें आहा, आतां तुमकां इतलो पळय लोक येयलो, इतलो प्रतिसाद तुमकां मेळलो लोकांचो, तर कितें म्हणपाचें? बरें दिसता की आमचे NGO, गोंयचे NGO, व्हडले NGO जे आज येयला आनी तेणी विचारांचे आमकां शस्त्र दिल्लें आसा की कशें लढपाचें. काल एकट्यान सांगलां
काल पासून थोडे एनजीओ येयले, आयज येयले, खूब जाण एनजीओ येयले आनी विचाराचे अस्त्र कशें दिल्ले आसा. तर ही तुमची लढाई फुडें व्हरपाक जेन्ना पळय तुमकां हो प्रतिसाद मेळटा कितले पासून बऱ्याक पडटलें? म्हटल्यार न्यू जेन्ना आयडिया येता तेन्ना न्यू म्हटल्यार खूब जाणांनी आपापली विलेजींनी तसले डिस्ट्रक्शन पळयल्ले आसता आनी तेणी लढलेले ती आमकां आयडिया ती दिता की अशें केल्यार अशें जातलें, कोर्टान गेलेले अशें जातलें, मागीर DCP कडेन गेले अशें जातलें, मागीर आतां लिसिओ आपली जेन्ना पांयांत 39 येतली तिणी कशें लढो दिलो ती आयडिया घेवन येतलो तो शेअर करता आमच्या कडेन. अशें आमकां खूब एक्सपिरियन्स मेळटा जेन्ना एनजीओ न्यू एनजीओ येवन आमकां सांगता तेन्ना आमकां खूब न्यू आयडियाज मेळटा. तर तुषार काल आमी हरमला पळयलें, हरमला सारको लोक म्हणटा पळय तो गांवचो लोक ऑलमोस्ट सारको हेजेर येयलो, सारको पोट तिडकीन येयलो, भायर सरलो. तुमकां दिसता हो आतां चिंबलचो लोक त्याच पोट तिडकीन भायर सरतलो हे फुडें? एक्चुली सत्तलो हांव तेच म्हाका आतां तेच चिंतून येयल्लो की हांव लोकांक एक मेसेज दितलो म्हणून. ह्या दोंगरान तुमचे पोट भरलेले आहा, जेन्ना तुमी आमचे पुर्वज जेन्ना सांगताले की आमी हांगा रोयताले म्हणून तुमचे पोट भरलेले आसा ह्या हेणी दोंगरार ह्या, आनी तेणी दोंगरान ते कांयच मागोंक नासले. पूण आतां त्या दोंगराचेर अन्याय जाता, आमी कित्याक भायर सरची न्हू तेका वाचोवपाक. एक मेसेज हांव गांवच्या लोकांक दिवंक सोदता. कित्याक आमचे पुर्वज जेन्ना आमचे आवय बापूय सांगताले की हांगा खूब जाण आमचे शिरेंतले स्पेशल शिरेंतले गोले वाटेर रोवपाक येताले पावसा दिसांनी आनी खूब हे मेळटाले भाजीपालो खूब बाजारान पावतालो. आमचो पणजी बाजार आसा पळय खूब भाजीपालो हांगासरल्यान सप्लाय मेन म्हणटा तो हांगासरल्यान सप्लाय जातालो. पूण आयज ते दोंगरान आमच्या कडेन कांयच मागोंक ना, आमकां फ्री सर्वीस कशी दिल्ली आसा. पूण आयज त्याच दोंगराचेर अन्याय जाता, पूण आमी आयज तेका अन्याय जाता तो पळयता. आयज दीस रात ते खणटा कितलो त्रास जाता आसतलो. पूण पयलीं जेन्ना भाजीपालो आमी रोयताले तेन्ना दोंगरार आमच्या कांयच मागोंक ना, पूण आयज आमी ताका वाचोवपाक जाय. आयज ताका आमची गरज आसा, पूण आमी आयज वाचोवपाक ताका भायर सरनाय. थोडेच लोक येता आनी थोडे लोक घरा रावता, हे जावची ना. आयज त्या दोंगराक आमची गरज आसा आनी आमी ते वाचोवपाकूच जाय.